please to pray for us. Mother Velakani, at the foot of the cross, please to pray for us. My Velakani, to Chakur Samuri, Magam Chipasu. My Velakani, Jedu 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 Chakur Samuri, Magam Chipasu. Mother Velakani, at the foot of the cross, please do pray for us. Mother Velakani, at the foot of the cross, please do pray for us. Mother Velakani, at the foot of the cross, please do pray for us.
सगळीं उबी रावयात. मिसाचे पेटेक सुरवात देवन गीत गावयात. नंबर A32 सोर्वेस्परा मुखार यात. Sorbespora mukaria kakadin wasuya Togir korop amchetaron takawakanuya Sorbespora mukaria kakadin wasuya Togir korop amchetaron takawakanuya Akli pritum zoglotosa Tacia adanatsa Utsut korvot kol doriek Ares gonun aldeak Sorbespora mukaria kakadin wasuya Togir korop amchetaron takawakanuya Sorbespora mukaria kakadin wasuya Togir korop amchetaron takawakanuya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे Amen. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या पवित्र जाग्यार आमी देवाचे आचणे भोगता आनी आमकां खरो संतोष मेळटा. तर ह्या पवित्र जाग्यार तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयज जावन आसा नोवेनाचो 7वो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा आंकवार मारिया, प्रेरणा सगल्या आपांगुळाक गोठाय आनी हुर्बे दिवपी जोर. जिवीत आमकां देवाचें एक केरीत देणें. देव जण एकल्याक केरीत मोगान रोजता. सोबार बासांनी तो आमचे सोवें आपलो मोग दाखयता. आमच्या बाबा भयणांक जांकां देवान केरीत पयण आपांगुळाक रोसल्यात तांकां आमचो मोग आनी मोयपास दाखोवंक वावरुया. ताणें देवाचेर पात येवन रावून हुर्बेन आपली फुडलीं पावलां मारूंक तांच्या पासत मागुया. आयज आमी शिक्षकाचो दीस समोर पत्राना आमच्या शिक्षका पासत मागुया. तेच भाशेन आयज आमी कलकत्ताची सान मदर तेरेजाचो दीस पाळटाव. तर तिचे भाशेन आमी दुसऱ्याची सेवा करूंक आदार मागुया. तर ही आमची सोगली इतेसांव ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. इश्टनो, काय बरो विशय आयच्या सेवा धर्माचो. आंकवार मारिया, प्रेरणा सगल्या आपांगुळांक गोठाय आनी उर्बा दिवपी जोर. आनी मारिया जोरी तर सगल्या पांगड्यांक एक इन्स्पिरेशन आनी गोठाय दिवपी जोर जाल्यार मारिये भाशेन आमी आपांगुळांक पांगड्यांक जी डिसेबल्ड आमची बाबा भयणां आसात आंकवार मारिये भाशेन आमी प्रेरणा दिवन आमी उर्बा दिवंक देवाची जोर गोठायेची जावंक आयज आमचे पासतूय केरीत मागुया. आनी आमचे पासत मागतना इश्टनो, आयज आपलो जल्माचो दीस जायतीं आमची बाबा भयणां मनयतात. आमचे फिनोश्का भयण, आमचो भाव जुआंव फुर्दातो,
आनीकूय जायती आमची बाबा भयणां आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांचेय पासत मागुया काय आमची बाबा भयणां आपलो लग्नाचो दीस मनयतात जायतीं जाणां आसात हांगा तांतलो मदलो एकलो म्हणल्यार आमचो भाव फ्रांसीस आनी मार्गरेट आनी दुसऱ्यांचेय पासत मागुया इश्टानो काल म्हजो सेरमांव आयकून म्हाका US एक फोन आयलोलो आनी म्हाका म्हणोंक लागलो फादर आमचेय पासत मागात आमचेय पासत मागात कित्याक आमचे गोंयचे भाव गोंयच्यो भयण्यो जायते कोस्ट काडटात USान काय आमचे भाव बोणकोणींत आसात जायते आमी भिरांतीन वेळ सारतात जायते आमचे भाव नकळो कितें जातलें तें भिरांत आमच्या जिवितान आसा फादर आमचेय पासत मागात तर इश्टानो हे आमचे भाव जे USांत वावुरतात आमच्या आपल्या कुटुंबाच्या उदरपणा पासत तांचे पासत मागुया तांकां देवाचो आशिर्वाद मागुया आयज आमी आयकलां ते भशेन टिचर्स डे सगळ्या टिचरींचो उगडास करुया जरी तर टिचर्स बऱ्यो आसल्यो आमी भुरगीं बरीं आसतलीं टिचरीच्या मार्गदर्शनांतल्यान आमची भुरगीं वाडटात म्हणटच सगळ्या टिचरींचो उगडास करुया म्हजी भयणूय एक टिचर म्हणटच सगळ्या टिचरींचो उगडास करुया टिचरी पासत मागुया मोगाळ इश्टानो आयज मादर तेरेसाचो आमी उगडास करता मादर तेरेसा वरवीं जायतें बरेपण ह्या संवसारान भारताक शिपडलें आनी तिच्या माद्रे भयणी वरवीं आयज पुर्यान असल्या अपांगुडांक जायतो आदार मेळटा तर ह्या संस्थे पासत आमी मागुया इश्टानो जायत्या जाणांनी जायतीं इंतेसांवां पासत मागूंक लायलेलीं आसात ही सगळीं इंतेसांवां आमी एकठांय करुया आनी केलीच भशेन हांव तुमचे लागीं मागता इश्टानो काय आमची लग्न जालोलीं जोडी भुरग्याच्या देण्या पासत मागतात भुरग्यां आपल्या कुसव्यांत एक तरी उत्पन्न कर म्हणून आमची लग्न जालेलीं बाबा भयणां मागतात तर तांचे पासत मागुया आयज आमच्या सांगाताक आमचो भाव फादर कॉन्सी आसा फादर कॉन्सी पिंटो पिलारचो पाद्री तो गांवान वेळ्ळेचो आमी दोगूय वेळ्ळेचे ताकाय तुमच्या नांवान माये मोगाचो येवकार हांव दिता आनी इश्टानो ही सगळीं इंतेसांवां एकठांय करुया आनी ही आमची इंतेसांवां देवा मुखार घालून सायबा तुजे कृपेन आमकां बोर म्हूण आमी मागुया आनी हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोक्षणे मागुया मोगाला जेजू देवान आमच्या मोदल्या जायत्या जाणांक खेरीतपणी रोचल्यांत असल्या मनशा सवें आमी अदीक मोग आनी मोयपास दाखोवंक गरज आसा पूण जायते फावट आमी तांकां पळोवन तांच्यो मस्कऱ्यो केल्या तांकां आमच्या उतरांनी किकोण केल्यांत आनी अशीं आमी देवाच्या रोचणेचेर अपमान केला आमकां बोगोस जेजू Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Krista, Krista, kaklut kut. Krista, Krista, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. प्रार्थुया सुर्गींच्या मोगाळ बापा ह्या तुज्या पोरजेचेर तुज्या कुरपेचो पावस ओतय म्हूण आमी कायन मागता तुज्या पुताच्या आवयच्या पांयाशी ती आयलेली आसतना सगल्यो तांच्यो गरजो तांचे आवंडे तांचे प्रश्न तांच्या जिवितांत आयलोले तुफानां दुयेंसां सायबा तुजे कुरपेन तांकां आशिर्वादान भर आनी ह्या मिसाच्या फळा वरवीं आमी सगलीं तुजी भुरगीं क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां आदार कुरपांनी बोड दी हे आमी मागता आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक Amen. भाग्योन पावलून ते सोलिकरांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप भावा भयणानो तुमचो भावात पळोवन आमचेच अचूनी आनी कोश्टी दुखी मोदे तुमचे विशीं आमकां बुजवण मेळ्ळी तुमी सोव्या सोवे गोट रावल्यात म्हणटोच आतां आमकां जीव भरलो ताचे पासत आमी आमच्या देवा मुखार इतलो व्हड संतोश भोगताव त्या खातीर तुमचे विशीं आमच्यान कशें फावो ते पोरी देवाचे उपकार आटोवंक जायत तुमचें तोंड पळोवन आमकां मेळ्ळो म्हूण आनी तुमच्या बाबताक कितें उणें आसा तें आमच्यान बरोवन दिवंक जावं म्हूण आमी दीस रात ताचे लागीं जोबोर प्रार्थून मागताव खुद देव आमचो बाप आनी आमचो सोमी जेजू आमी तुजे सोशी पावशें करूं जसो आमी तुमचो मोग करता तसोच तुमचो मोग एकामेकांताय आनी सगल्या मनशांताय सोम्यान सुबावपणी वाडोवचो सगळे आपल्या भोगतां बरोबर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मोल आसचे खातीर तो तुमची काळजां पवित्रतायेन थीर करूं देवाचें उतर हें देवाचे उपकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो नंबर Q3 आसरो दी देवा पेज 166 Asrodi Deva Ripoi maka galun tuja patya sauli Asrodi Deva Ripoi maka galun tuja patya sauli Tuż moco borwasot Tuże rozpatieta Tuż man velo galta tena Vajai maka Taroka Asrodi Deva Lipoi maka galun tuja patya sauli Asrodi Deva Lipoi maka galun tuja patya sauli Bobata tuja nawa Tuje kakenge makat Avoi zoshi aplia datia Palwan aplia Ektaita Asrodi Deva Lipoi maka galun tuja patya sauli
आसरो दिया आसरो दी देवा लिपोई माता घालून तुझ्या पात्या सावली लिपोई माता घालून तुझ्या पात्या सावली Hallelujah, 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 hallelujah. Sogla karon zala, hallelujah. Jesu amcha naila, hallelujah. Sogla karon zala. Jesu amcha naila. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे सुखवतमान महिमा तुका सोम्या. हे ऐकून बाराबोर जेवणात बसल्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें देवाच्या राजान जेवणाक बसतीत ती सुभागी. पूण जेजून ताका सांगलें कोण एकल्या मनशाक एक व्हडलें जेवण केलें आनी जायत्या लोकांक आपयलो. येयात सगळें तयार जालां. वशे आपयलोल्यांक वचून सांगून जेवणाचो वगोत जातूच ताणें आपल्या चाकराक धाडलो. पूण सगळ्या एकसारके निमा दिवूंक लागलीं. पयल्या चाकरान म्हणलें हांवें बाट विकतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय देखून म्हाका माफी कर म्हूण उपकार मागतां. दुसऱ्यान म्हणलें हांवें पाडाचे 5 जोतां विकतीं घेतल्यात ती तपासूंक वेता देखून माफी कर म्हूण उपकार मागतां. तिसऱ्यान म्हणलें हांव हालींच लग्न जालां म्हणटूच म्हाका येवंक जायना. हे सगळे चाकरां परस येवन आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना पिंडलोले गोरकारीन आपल्या चाकराक सांगलें नोगराच्या रस्त्यांचेर आनी भिडांनी वेगीं वच आनी गरिबांक पांगड्यांक कुड्ड्यांक आनी तोट्यांक हांगा घेवन ये. मागीर चाकरान म्हणलें दोनया तुजे हुकुमा पोरमणे केलें तरी आसतना आनिकूय स्वाद आसा. आनी दोनयान चाकराक सांगलें नोगरांक भायल्या रस्त्यांनी आनी ओडपाक मोदें वच आनी म्हजें घर भरता तशें लोकांक भितर येवन बोळ कर. हांव तुमकां सांगतां आपयलोली भितरलो एकलो लेगून म्हज्या जेवणाक चाकूंक पावचो ना. जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान हे Vahani Duha Krista. ಮೊಗಾಲಿಷ್ಟನು
काही बरो विशय आयच्या सेवा धर्माचो. आंकवार मारिया प्रेरणा अपांगुडांक गोठाई आनी उर्पा दिवपी जोर. Mother Mary is an inspiration for the disabled. आणि आमकां आयज उलो जावन आसा आंकवार मारये भाशेन अपांगुडांक पांगड्यांक डिसेबल्ड आमची बाबा भयणां आसात तांकांय एक इन्स्पिरेशन जावंक एक प्रेरणा दिवंक आनी भाशेन गोठाय आनी उर्बा दिवपाची जोर आमी अपांगुडा सोवें पांगड्या सोवें जे डिसेबल्ड आसात तांचे सोवें ही आमचो मोग मोईपास दाखोवंक आयज हो विशय आमकां उलो मारता. इश्टानो, पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर मारल्यार जेजून असल्या जायत्या लोकांची सेवा केली. मार्कूच्या शिव वर्तमानांत दुसऱ्या वेसुरांत पयली ती 12वी वड ताचेर आमी नदर मारल्यार आमी जाणां कशी पुरी हे 4 मनीस ह्या आर जालेल्या मनशाक तो पातास उक्तो करून खाला घातलेलो आनी ह्या 4 मनशांनी ह्या आर जालेल्या मनशाक जेजूशी हाडून कशी पुरी ह्या मनशाक बरो केल्लो आमी जाणा इश्टानो. असले वेळार कोणाक लागून ह्या पातकांचे ह्या हो मनीस असो जालो काय मोगाळ इश्टानो. ह्या वेळार हो जेजू म्हणटा मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसोची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवचे खातीर. मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसोची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवंक. 2 वस्तू इश्टानो. एक वस्तू म्हणल्यार हो मनीस जो दुयेंत आसा ताका बरेपण जाय आनी दुसरी वस्तू म्हणल्यार दुसरी जी सोरभोंवती आसात तांकां शिकोण जाय. पयली सुवातेर जेजून ह्या मनशाक बरो केलो जाल्यार सोरभोंवती आसलेल्या मनशांक जेजून ही शिकोण दिली की मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसोची पदवी दिल्ली आसा. हो इश्टानो, ही शिकोण आमकां गरजेची जशी परी ही शिकोण आमकां जशी गरजेची ह्या अपांगड मनशाकूय पेखोवणी गरजेची. आनी हाकाच लागून इश्टानो आयज जेन्ना आमी ह्या मिसान भाग घेता पयले सुवातेर ह्या आर जालेल्या मनशाचो आमी उगडास केल्लो आसा आनी कशी परी जेजून तांकां पेखोवणी दिल्ली आसा आमी आयकल्लें आसा. फुडें आमी गेल्यार एक कुड्डो मनीस जुवांवाच्या शिव वर्तमानांत 9व्या वेसुरांत पयली ती 12वी वड. हो कुड्डो मनीस जेजूशी आयिल्लो आनीक जेजूचे शीस ताचे लागीं विचारतात कोणाच्या पातकाक लागून हो मनीस कुड्डो जाला. ताच्या आवय बापायच्या आनी ओतांच्या. हे वेळार जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा हेंच. ताच्या आवयच्या वो बापायच्या पातकाक लागूनूय पूण देवाची कर्तुत्वां ताचे उदेशी पोरगोड जावची म्हूण हो मनीस कुड्डो जाला. 2 वस्तू. देवाची कर्तुत्वां ताचे उदेशी पोरगोड जावची म्हूण तो कुड्डो जाल्लो आसा. पयले सुवातेर ताका पेखोवणी जाय. दुसरे सुवातेर आमकां शिकोवण जाय की देवाची कर्तुत्वां जायती वसली आसात म्हूण दुसऱ्यांक शिकोवण जाय. फुडें आमी गेल्यार इश्टानो, फुडें आमी गेल्यार मार्कूच्या शिव वर्तमानांत 10व्या वेसुरांत 40 आनी 6वी वडींत ते 50 आनी 2रे वडींत तो कुड्डो बार्तोमियूस उलो मारता. जेजू, दाविदाच्या पुता, म्हाका म्हजी काकलूत कर. हो बार्तोमियूस जेजूशी येवन उलो मारता. जेजू, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. असले वेळार लोक ताका भायर आयतात. हो सदांचोच भिकारी, हो सदांचोच येवन मागतलो भीक. ताचे आंगोस्त्र पळयल्यार इतलो घाण मागता. तो आनी येवन कितें मागतलो? जेजूशी येवन भीक मागतलो म्हणून ताका भायर आयतात, पयस करतात.
पूण जेजू ताका आपयता आनी ताका लागीं ताचे लागीं विचारता तुका कितें जाय, तुका कितें जाय. आनी असले वेळार तो बार्तुमेयूस म्हणटा सायबा म्हाका नव्यान नदर येवं शिकोर, सायबा म्हाका नव्यान नदर येवं शिकोर. इश्ट न्हू. आनी जी बार्तुमेयूस कोत्ता कितें आपलो जुबो जो आसलेलो जी खांबोड ताच्या खांक्यांत आसलेली आंगार आसलेली हें सगळें सोडटा आनी जेजूशी धांवून येता. मोगड इश्ट न्हू. ह्या तिनूय घडणेंत दोन वस्तू आमकां तावें जातात. पयलें म्हणल्यार ह्या मनशांक पेकोवणी गरजेची. ह्या मनशांक पेकोवणी गरजेची जाल्यार आमकां शिकोवण गरजेची. आमकां शिकोवण गरजेची की जेजू वरवीं जायतें बरेपण ह्या संवसारांत आयिल्लें आसा. जेजू वरवीं जायतें बरेपण ह्या संवसारांत येवचें आसा. ही शिकोवण आमकां गरजेची. आनी हाकाच लागून असल्या मनशाची सेवा चाकरी करूंक आमकां दर एकल्याक उलो. ह्याच कारणाक लागून इश्ट न्हू आयचें शिव वर्तमान आमकां कितें म्हणटा. जेवण तयार केल्लें, पयलो आपयलोलो जबाब दिवंक लागलो. आपणें बाट विंगतें घेतलेलें आसा. जेवणाक आपयलोलो बाट विंगतें घेतलेलें आसा, येवंक ना. दुसरो आपयलोलो आपली गाडवां वा आपली पाडकुली विंगती घेतलेली आसात, ताचो आमी परामर्श करूंक जाय, पळोवंक जाय. तिसरे सुवातेर म्हणटा हांव लग्न जाल्लो आसा, कशें म्हज्यान येवंक जाता. असले वेळार जेजू म्हणटा शेवटाक कोण त्या जेवणाक बसता. असले वेळार हे आपयलोले येयना जावन कोण त्या जेवणाक जेजू सांगताक बसता. हॅलो हॅलो हॅलो. जेजू सांगताक जेवणाक बसता कोण. परतून वाचल्यार बरें दिसता म्हाका शिव वर्तमान. वो सगलो लोक पयर ट्रेनीन गेलो काय. कोण बसता जेजू सांगताक जेवणाक. आयचें शिव वर्तमान आमी वाचलां. कोण. पांगडे, कुड्डे, तोंटे. जेजू सांगताक बसतात ते तूं आनी हांव बरे मनीस न्हय, पूण जेजू सांगताक बसतात ते जेवणाक स्वर्गीच्या राज्यांत. जेजू सांगताक बसतात ते पांगडे, कुड्डे आनी तोंटे. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो, देव असल्या मनशा सवें एक केरीत आपुरबाय दाखयता. कित्याक असल्या मनशांक देवाची गरज आसा. देव जाणा आमकां तितली ताची गरज ना, कित्याक आमी सगळें घेवन आसात. आमकां सगळ्या वस्तूंची गरज. आनी जेन्ना ह्यो सगल्यो वस्तू आमकां कित्याकूच उपकारो ना तेन्ना आमी येतात कोणाशी. तेन्ना आमी येतात कोणाशी. देवाशी. हे सगळें केले उपरांत कांयच आमच्या जिवितांत जायना तें पळोवन आमी शेवटाक येतात देवाशी. आनी हाकाच लागून आयचो सेवा धर्म आमकां किरीत उलो मारता. जेजून जरी तर असल्यांक एक किरीत जागो दिलो त्या स्वर्गीच्या राज्यांत, ताच्या सांगाताक हें जेवण जेवंक आमकांय एक उलो असल्या मनशांची सेवा करूंक. आयज ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसाव कित्याक काय आमी जाणाव दुसरी मिलाग्रती सायबी मांयची. कोणाक सायबी मांय भेटली. दुसरी मिलाग्रती सायबी मांयची. ह्या धर्तरेर सायबी मांय कोणाक भेटली. हॅलो. ह्या जाग्यार दुसरे पावट सायबी मांय दिश्टी पडलेली. कोणाक दिश्टी पडली. तोंट्याक. तुज्या आनी म्हज्या असल्या बऱ्या मनशांक न्हय, तोंट्याक दिश्टी पडली.
आनी ह्या तोंठ्या वरवीं हे कॉपेल सुरू जालें आनी उपरांत इग्रोज जाली. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, सायबी मायन पुर्यान वालंकनी सायबी मायन पुर्यान एका तोंठ्याक विचून काडलो आपलें दर्शन दिवंक, आपल्याचें जिवीत दाखोवंक एका तोंठ्याक विचून काडलो. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, जरी तर देवान जेजून असल्या मनशा सवें, जरी तर सायबी मायन असल्या मनशा सवें एक रीत आपुरबाय दाखयली जाल्यार आयज तुका आनी म्हाका उलो जावन आसा. आमी आमच्याय जिवितांतल्यान असल्या मनशांक एक रीत आपुरबाय दिवंक, तांचो आमी उगडास करूंक, तांकां आमी सांगात दिवंक, तांचे होक तांकां सांगूंक, तांकां गोठाय दिवन तांकां वयर काडूंक आयज पवित्र सभा हो सेवा धर्म आमकां किरीत उलो मारता. इश्टनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार वायट मनशांक हो असल्या अपांगड मनशांक वयर काडपाची खंयची गजाल आमची परंपरा जाल्ली आसा. पिश्यांक बरी करपाची खंय गजाल आमी बऱ्या मनशांक पिशी करून उडयतात. वय ना? हॅलो, आमी बऱ्या मनशांक पिशी करून उडयतात. पिश्यांक बरी करपाची सोड गजाल, पिश्यांक असल्यांक आदार दिवपाची सोड गजाल आमी बऱ्या मनशांक पिशी करून उडयतात. मोगाच्या इश्टानो, आयज सायबी माय तुका उलो मारता. बऱ्या मनशांक पिशी न्हय, परतें जाल्यार गरजेवंतांक, कोण नासलोल्यांक तुमचो आदार दियात. किरीत भाशेन अपांगड मनशांक आदार दियात. आमच्या गोंयांत आमच्या पात्रियेक साहेबान सप्टेंबराचे 25 2023 वर्साक हो सर्क्युलर काडलेलो, जाचे वरवीं असल्या अपांगड मनशांक आमचो आदार दिवचो म्हणून. आनी आमचो भाव अवेलीन दिसा जो प्रेसिडेंट जावन आसा डिसेबल रायट्स एसोसिएशन ऑफ गोवा फाटलीं 22 वर्सां, आनी गेले भाशेन बोर्ड मेंबर्स जावन आसा नॅशनल ट्रस्ट न्यू दिल्ली फाटलीं 2 वर्सां गांवांत पणजेचो. तोय अपांगड, तोय डिसेबल्ड, पूण कितलो वाव उरता असल्या मनशांचो सेवा करूंक, असल्या मनशांक आदार दिवंक, असल्या मनशांक वयर काडूंक. एक अपांग मनीस दुसऱ्या अपांगी मनशांक आदार दिता. जरी तर ताच्यान दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाता जाल्यार तुज्यान आनी म्हज्यान असल्या मनशाची सेवा करूंक जायना काय? आमचो चर्चिल बाब आसा, गेले फावटी जेन्ना हांव आयिल्लो आमचो लोटलेचो एक पूत, अपांगड पूत असोच भोंवतना बांयक पडून काबार जाल्लो. आनी आवय म्हणटाली हांगाच मरण ताचें करुया. पूण आमच्या जोजील बाबान सांगलें हांगा न्हय, तो आमचो गोंयचो पूत, ताका आमी गोंया व्हरूया. ताका घरा व्हेलो आनी तुमी जायत्या जाणांनी सुमार 7-8 वर्सां जालीं आसतलीं हे घडणेक, तुमी जायत्या जाणांनी जायतो आदार दिवन की आमच्या पुताक चर्चिल बाबाच्या आदारान आमी गोंया पाठयलोलो. मोगाच्या इश्टानो, असल्या मनशांक तुमची गरज आसा. असल्या अपांगड मनशांक आमचो आदार दिवया. असल्या अपांगड मनशांक आमचो सांगात दिवया. असल्या अपांगड मनशांक आमचो हात दिवन तांचे होक तांकां दिवंक प्रयत्न करुया. आयज आमी कितें भाशेन मादर तेरेजाचो उगडास करता. जेन्ना हांव भेटलो तिका, जेन्ना तिचो वावर हांवें पळयलो, तिचो वावर जी ती करताली, म्हाकाच म्हज्या जिविताची वीट कशी आयली. ते लेपरांची सेवा, ते अपांगड मनशांची सेवा तिका करतना जेन्ना हांवें पळयलें, आनी गेली भाशेन तिचे माद्र्यो भयण्यो ज्यो आतां करतात, आमी जाणा इश्टानो, कांय बरो वावर हे आमच्या मादर तेरेजाच्या माद्रे वरवीं अपांगड मनशां सवें, कोण नासलोल्या सवें, अनाथा सवें आयज करची गरज. आनी हाकाच लागून आयज म्हजो किरीत उलो तुमकां मोगाळ इश्टानो, असल्या मनशांक आदार दियात. हांव जाल्यार जायते फावटी म्हणटा, एक तेंप आसलोलो,
एक तेंप आसलेलो लग्नाच्या दिसाक गिफ्ट येतोच लग्नाच्या दिसाक गिफ्ट येतोच आमी कितें करतालीं आतां म्हजें लग्न आसा जायत्या जाणांन म्हाका गिफ्ट दिले आमी कितें करतालीं हॅलो आ बरोवन दवरतालीं कित्याक बरोवन दवरतालीं आमी कित्याक परतून दिवंक म्हणजे आतां म्हजें लग्न जाल्लें आसा तुमी म्हाका गिफ्ट दिल्ले आसात उपरांत तुमचो लग्न जातलें हांव तुमकां दितलो एक तेंप आसलेलो आतां तेंप आयिल्लो आसा नो प्रेझेंट्स प्लीज म्हणजे बाबा तुजें गिफ्ट म्हाका नाका आनी म्हजें गिफ्ट हांव तुमकां दिवचो ना वय ना नो प्रेझेंट प्लीज वय ना हॅलो केन्ना तो तेंप येतलो काय केन्ना तो तेंप येतलो काय आनी हांव मागता सायबा हांवूच जीव आसतना असलो तेंप आयल्यार पुरो सायबा कसलो तो वेडिंग कार्डाचेर वो तुमच्या आमंत्रण कार्डाचेर ही वोड प्रेझेंट्स इन चॅक्स ओनली आयकला प्रेझेंट्स इन आयकूंक ना presents in checks only in the name of Mother Teresa Orphanage, in the name of Father Agnel Orphanage, in the name of St. Mary's Old Age Home, Oslo Temp, केन्ना येतलो काय आमी लग्न करता कितले इदवास करता कितले जेवण करता लाखाचे लाख जेवण करता आनी लोक वेताना म्हणटा आय सायबा कसले पोमशेलोले नुस्तें आसले रे तुवें आमच्या फाल्यां पोटांत येयना जाल्यार पुरो सायबा असली आमी उद्गारता असली उतरां आयकलेली बोलदेक जोरी तर आमच्या प्रेझेंटा वरवीं आमची अनाथ भुरगीं कोण नासलेलीं आमची जाणटी ओल्ड एज होमांत आमची अपांगी भाव भयणी जी ऑर्फनेजेस आसात तांकां जरी तर 5,000 रुपया लेगीत मेवल्यार एक जेवण लेगीत मेवल्यार तुमचे पासो तेस भेटयल्यार कशें दिसता तुमकां हालो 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 5 लाख ते जेवणाक मोडपाचे सोडून दियात 5 लाख ते जेवणाक मोडपाचे सोडून दियात 5,000 असल्यांक भेटोयात असल्यांक गरजेवंतांक पावात आमच्या पात्रियेक सायबान 25 सप्टेंबराचे 2023 वर्साक हो सर्क्युलर काडलेलो आसा वाचात आमचो भाव अविलीन दिसा पणजेचो जायतो वावुरता ओपांगड मनशाक लागून तांकां आदार दियात कित्याक इश्ट न्हू उगडास धरात सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतली ती तूं आनी हांव न्हय पूण तोंटी भेरी कुडी तोंटी तुका जागो ते जेवणाचे बेजार आसतलो काय आमी सगळीं उबी रावया आनी वेळार आमची कांय मागणी बापाच्या हातान घालतना सायबा तुजे कृपेन आमकां भर तुज्या जाणवायेन आमकां भर आनी आमचे वरवीं जायतो आदार उपांगड मनशांक पांगड्यांक डिसेबल्ड लोकांक आदार दिवंक आमकां जाणवायेन भर म्हणून ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी यादनिकांनी आनी मोतवाशांनी आपलो मुन्यारी वावर फुडें वताना आपले पोरचें मोदें देवाचे खेरीत रुचने सोवें खेरीत हुस्को आनी मोग दाखोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे
आमच्या सरकारी मनशांनी ओस्कोत आनी आपांगूल आसलेल्या सोवे मोगान आनी सोंसणिकायेन वागोवंक आनी तांचे पासत फावो त्यो सरकारी सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. आज आमी शिक्षकांचो दीस पाळटना सगळ्या शिक्षकांक देवाच्या हातान घालुया आनी आमच्या शिक्षकांनी बरी तत्वां मुल्यां भुरग्यांच्या काळजांत रिगूंक आनी व्हडे जतनायेन आनी सोंसणिकायेन भुरग्यांक ताणें शिकोवंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. सांत मदर तेरेसा गरीब दुबळ्यांक अपंगांक आनी समाजाक देखणेर आसलेल्या पासत भारी वावुरली आनी तांकां जेजूचो उपकार ती जाली. तिचीच देख घेवन आनी आमच्या उतरान आनी कोरण्या वरवीं दुसऱ्यांक अदीक करून दुकान आनी निराशीपणांक सांपडलेल्यांक आदाराची जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. आमी आमच्यो गरजो घेवन सायबीण मायेच्या पांया लागीं येता तेन्ना ती आमकां केन्नाच परो घालिना. तर आमच्या काळजांनी विस्वास दवरून आमचे सर्गींचे मायेक लागीं सरुया आनी तिचे लागीं विस्वासान मागुया आनी बरवसो आमच्या काळजान दवरुया. इस्कुर्पा आमकां बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गींच्या मोगाळ बापा आमच्या भयण्यांनी केल्ले मागणे मानून घे आनी तुजे पुर्जेचेर किरीट आशिर्वाद घाल. आपलो जल्माचो दीस मनयतात, आपली एनिवर्सरी मनयतात. आमची जी बाबा भयणां परदेसांत कितें भाशेन US त्रास भोगतात. आमची जी भाव भयणां टिचर्स कशीं जायतो बरो वावर कोत्तात. आमची जी लग्न जालेलीं जोडीं तुज्या बरेपणांक एका बाळाक आश येतात सायबा. आमकां सगल्यांक तुज्या कृपेन तुज्या आशिर्वादान भर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. दाना तोरड वाळगीत गावयात. वेदी सोशी आयल्या. Davundonia Itong tukalyak Bitbifola Swikar koni amchi kilkoldana Budlun povit kondi Sorgitana Yodun kalvarato Uda
sormoneto tukat wobon kielo orar wasasnato yon kavarato ugras sormoneto tukat wobon kielo orar wasasnato Vedi sushi ailam tahun dunia Beritung tuka ailam Prithvi polana Svikar kori amchi kirkoldana Modlun povit kondi sorgitana Moja baba boinanu, moja nitumचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबात सर्वेस्फोर मानून घेवं मोगाळ बापा तुझ्या एकल्याच पुताची आवयची भोगतीन उगडास करून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्फोर तुमची सवय आसूं तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपदवेदार आनी सासनांच्या देवा सोर्वकाळी आनी सोरते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाखणटाव तुका वून दिताव तुजी किर्ती पोरगोडटाव आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्रात्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश ताणें संवसारांक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटा तांचे सांगाताक आमचेय ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव पोवी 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 Dolbarato survispot Dolbarato survispot Surgani संसार बोलला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी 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 तुका जोयजून पोवी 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 सर्वेस्पराची नावील येता ताका जोय उत्सर्गी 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 तुका जोयजून पोवी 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशयेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut purgotuja. Sumbian Jesu ami ondokatão ani calcitle pietão title pauti tu oigo aneson ami tu moron purgotão. Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रोत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आली हांव 14व्या आमच्या बागेवन बापा ती सगळ्या राजा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार देवाची मय सांगाती बागून जेती सोपती बागून दोन दुदांत आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्रोत्म्याचे एकपणान सोरपद वेदार बापा सोरवंदन आनी वैव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या बापाक आमी उलो मागतना इश्टानो कित भाशेन असले आमच्या बाबा भयणाचो उगडास करुया जे अपांगूड आसात पांगडे आसात आमच्या घरांनी आमच्या शेजाऱ्यांनी आमच्या गांवांनी जे आसात सायबा तांची काकलूत कर म्हणून मागुया. आनी तांचे पासत मागतना इश्टानो आमकां जाणवाय मागुया. जेजू आमकां आयज शिकोवण दिवंक सोदता की आमी तांचो परमोस करची गरज. आमी तांकां आमचो सांगात दिवची गरज. आमी तांकां आमचो आशिर्वाद दिवची गरज. ही जाणवाय आमकां सगल्यांक दी म्हणून जेजून शिकयलेले मागणे आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशारोंत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं. तुमची सवी आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलीत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलीत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी.
होस्तो जेजू जाणे अपांगुडां सोबे आपलो उस्को दाखयलो आपलो मोग दाखयलो आपली आपुरबाय दाखयली आयज तुज्या काळजान येता असल्या सोवे देवाचो मोग दाखोवचे खातीर पवित्र आत्म्याची जाणवाय तुका घेवन येता ह्या शिळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात तोच म्हजें सगळें दायज Moje soglen dais, tots moje dian. Tots moje soglen dais, voranilan. Moje pasot kusosun, ilonare pran. Soglet nove korun, Mojekan Porpatlia mowa basie Golrucik mowa basie To Porpatlia mowa basie Zakun poleja Sumikai boru Patule momus coro Porpatlia moa basie Gorucik moa basie Momus porpatlia moa basie Zakun poleja Sumikai boru, Corpatule, momus coro. Lokan visalyan, lokan mulyan. Con voto ta Gesù, tuncia casa. Moje pasot meloto, maka novo kurcia. Ai kasanta dinga, o ismoso. Porpatlia moa basie, Gorucik moa basie. Tous Porpatlia moa basie. Zakun poleja
Porpanule movus coro. दुसरें गायन घेऊयात. नंबर D27 मोज्या देवा तूं सूर बरो. मोज्या देवा तूं सूर बरो. Rosnar mozo doni goro. Soglia casa ni foctuso. Ave sodas corum favo. Soglia casa ni foctuso. Ave sodas corum favo. Deva tuja moga clactau. Calis mocie. तुका दिता देवा तुझ्या मोगाक लागता काळीज मोचे तुका दिता. ह्या वेळार जेजू आमच्या काळजान येयलेलो आसात ताका दिनवासुया. स्वर्गीच्या बापा तूं आमचो मोग कोत्ताय देखून बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तूं आमकां फावो कोत्ताय. जायतीं आमची भावा भयणां आपल्या साबार कुडीचे असोक्तायेक लागून कोश्ट भोगतात. तरी आसतना सगळे आपल्या बोळान जिवितांतलीं फुडलीं पावलां मारूंक तूं तांकां तुजे कृपेन आनी बोळान बोताय. ह्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव. निराशी जायनासतना तुजेर आपलो पूर्ण विस्वास आनी बोरवासो दवरूंक तूं तांकां तुजें बळ आनी गोटाय दिताय. देखून आमी तुजे उपकार आठयतांव. आमेन. प्रार्थुया. मुगाड बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून त्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्यांत आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान ताचें जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें चडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बसूया. आयज कोंकणी कुर्साची वाट आसतली सांजचे 3 वरांचेर. जी कोण कुर्साचे वाटेची वाचपां करूंक सोदतात ती कोयराक वचून मिसा उपरांत मेवची. आमकां हांगा कोंकणी लिटर्जी करपाक जाय तो कोर्स आसा. कोणूय कोर्स दिवंक सोदता जाल्यार आमचो भाव लुईस फेर्नांदिसा लागीं मिसा उपरांत दिवची. आमचो एक भाव पिटर ते राया मनोरा आयज सकाळीं मिसींग आसा. पिटर ते राया मनोराचो हांगा आसा जाल्यार मातशें मिसा उपरांत म्हाका सांक्रिस्तीन मेवचो. पिटर ते राया सकाळीं मिसींग आसा. तसोच काल जुजे फेर्नांदीस मिसींग आसलो म्हणून एनावन्स केल्लो. तर मातशें तुमी हांगा तुमी कोणूय आसा जाल्यार पळोवचें आनी कळोवचें. उबी रावया. सर्वीसपोर तुमचे सोवी आसूं. तुमची सोबे आसूं. सोमिया जेजू बरें करीत सगल्यांची पिडा शिडा काडीत गेलोय. पिडेवंताचो परामर्श करून तांचेर हात विस्तारून आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालून आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली. ह्या समारंभांत बाबा भयणाचो पिडेवंतांक देवाच्या आधीन करुया. सगली कोडी आत्म्यांची दुखी सोसूंकाय भोगूंक आनी जशें ती क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणांत भागेली जाल्यांत तशींच तांचे बुजवण आपणाक वांटो मेळो म्हूण तांचे पासत मागुया. आनी वेळार आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे आसूं. तुमकां सांबाळूंक तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे मुखार आसूं. तुमची राखण करून तुमचे पाटल्यान चलूंक
तुमचेर नदर धरून तुमकां सांबाळूंक आनी तुमचो आशिर्वाद घालूंक आनी हांगार आसलेल्या समेस्तांचेर सोर पदवीदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर दोंद्याचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात गोरजिवंता सवे तुमचो आदार पाठोवंक तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. बॉलकेचे सायबिणीक नोवेन वेलंकनी एबो एबो पोविताकवारी पवित्रांकवारी भो पोवीत भो पवित्र त्रित्वेन त्रित्वेन तुका तुका सुरवेक सुरवेक थाव थाव जेजूची जेजूची आवय आवय जाव विसून काडली तुका तुका देवपूत देवपूत मुनीस मुनीस जालो जालो ते घडयेक घडयेक आनी उपरांत ताका ताका 9 म्हयने 9 म्हयने तुझ्या कुसव्यान कुसव्यान सांबाळलो सांबाळलो. तेन्ना तेन्ना बोगलो बोगलो तो संतोष तो संतोष हांव हांव आतां आतां नियाळटा नियाळटा म्हज्या म्हज्या मागण्याच्या मागण्याच्या खतखत्यान खतखत्यान हांव खरेंच ही कुशलकाय आनी हो संतोष सोडूंक आनी वाडूंक सोदता ए दुखोल्याचे माये तुवें हे कुशलकायेचो उगडास घातल्यान एक खेरीत शेकाय बसयलाय तोर ती शेकाय म्हाका या म्हज्या गरजांनी कोर तुझ्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटोलें तोर हाचेर खरो विस्वास ठेवन म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनोती करता. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर नातोर म्हाका बरोच ती कृपा मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो या नोवेना वरवीं हांव तुजे मजतीर आसलेलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदता. तोर तेच कुशलकायेची कुशलकाय तुका देवाचो पूत तुझ्या कुसव्यान आसतना भोगली म्हजें मागणें आयकून घे. मान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या सावस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोच त्या ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदवचो आपूच जेजू भगेती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
ए देवाचे माये हे मोचे नमान तुका गाब्रिएल बोडव्यान केल्ल्या नमना संगाती मानून घे नमान कुरपेन बोलले हे मोचे नमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी मोतिया सामून हात रेखता ए सोस्तल्यांचे बुजवंडारे देवाचो पूत मुनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो त्याच संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे या पासत हांव सगल्यो मोज्यो तुझ्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बोऱ्यो कोरन्यो तुका भेटयता हांव तुझे कोडे खतखत्यान मागता तुझ्या खतखत्यान तुझे कालीज जेजूच्या मोगान लासताले मोची खालती मागणी ऐकून घे आनी मोचे मागलेले उपकार म्हाका मेळोय आमेन. नोवेनाचो 7वो दीस आमचे काकदिवोन दुकेस माये आमचे खातीर तुवें तुषा पुता बरोबर कोस्ट सोंसल्या आमच्या सगल्या पातकां खातीर आमी दुखी जाता आनी तुझ्या सांगाता सगले आमचे कोस्ट भेटयता हे तोरेन आमकां देवाची काकूर मेळू आमच्या काळजांतल्यो सगल्यो पातकाच्यो वंदावण्यो उमटून काड आनी आमचो आत्मो देवाच्या मोगान बाजूचो आनी लासूचो कोर म्हूण आमी तुझे कोडे विनयता बो नितोल आनी मोगान आमचे माये आमकां सगल्या कुडीच्या आनी आत्म्याच्या संकोश्टांतली वाटाय जशें एक सुकणे शिकाराच्या हातांतले सुटून आकाशार उडटा तशें मेरू वागाची दिश्ट पळोवन आपले दोलीन लिपतात तशें आमी तुझ्या निष्कळोन काळजाशी येता आनी आमी तुय सुकूर आसतल्या म्हूण आमकां खात्री आसा. पवित्र माये आमी सासणीक जिविताक पावो मेरेन आमकां शालोमतीन चलय जंय आमी देवाक तुझ्या सांगाता सासना महिमा दितल्या आमेन. शेवटाक गायन करुयात. माये खेदे तुझें नांव. माये खेदे तुझें नांव वाखाणटा तुका सगलो गांव आयज आमी मागूंक आयल्या